मोगाचनो कालच्या दिसा सांजेर हांव टीव्हीचेर न्यूज पळोवन आसतना वार्ता पळोवन आसतना टीव्हीचेर तांणी दाखयलें एका इस्कॉलांतल्यान भुरग्यांक तांणी पिकनिकाक आपोवन व्हेलें आनी पिकनिकाक आपोवन वेल्ल्या कडेन तांकां दर्याच्या त्या तडीर तांकां उदकाक देंवोवंक सोडलें आनी त्या वरवीं त्या इस्कॉलाचे 2 जण भुरगे उदकांत बुडोवन मेले अंतरले आनी त्या भुरग्यांच्या आवय बापायनी रागान ह्या इस्कॉलाच्या वडिलांनी भुरग्यांक आपोवन व्हेलें पूण तांकां सांबाळूंक ना म्हणून टीव्हीचेर तांणी दाखयलें इस्कॉलांत वचून दारांक जनेलां पुराय फुटोवन ऑफिसांत वचून तांची कंप्युटरां आनी तांची सर दस्तावेजां पुराय फुटोवन इस्कॉला उजो दिलो. हें कालचें घडीत भुरग्यांक टिचरां सांगता इस्कॉलाच्या वडिलां सांगता आवय बापायनी खंय धाडलें पिकनिकाक धाडलें. परिणाम कितें जालो पिकनिकाक गेल्लीं थोडीं भुरगीं अवघडान सांपडलीं आनी मरण पावलीं. हें कालचें घडीत हांव तुमचे मुखार दवरतां. थोड्या हप्त्या आदीं जाल्लें आनी एक घडीत चड पयस न्ही हांगा तो चड पयस न्ही लक्षिल्या त्या सुरतकालाच्या पयलेंच जाल्लें घडीत सांजेर 2 जण तरणाटे शिकचे भुरगे बायकार आपल्या घरा पाटी वेता आसतना अवघडाक सांपडले आनी दोगी रस्त्या अवघडांत अंतरले आनी पेपरार दिलें ते इंजिनियरींग करचे भुरगे इंजिनियरींग शिकचे भुरगे आनी अवघडा कित्याक सांपडले जाणान गी तुमी आवय बापायनी भुरग्यांची जतन घेवंक ना. आपली भुरगीं खंय वेतात आपली भुरगीं कितें करतात म्हणलें तांकां पळोवंक वेळ ना आनी हे गेल्ले भुरगे खंय गेल्ले म्हूण मागीर कळ्ळें पळयल्ल्यांनी मागीर खंयसर ते सांगाता म्हणले ते पळयल्ल्यांनी सांगलें ते मात्र न्ही तांच्या सांगाता आनी सुमार 14 जण ಒಟ್ಟು 16 जण भुरगे तरणाटे भुरगे शिकचे भुरगे खंय दर्याच्या तडीर एका बिचार वचून रिसॉर्टांत वचून त्या दिसतांनी 16 जणांनी 70 आनी 2 बोतली बियर खाली करन मजा मारन बरें करन एन्जॉय करन पाटी येताना जाल्लें घडीत. थोड्या हप्त्या पयलें जाल्लें घडीत. आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक घेवन तुमी आज हांगासर आयल्यात भियेनाकात सारक्या जाग्यार तुमी आयल्यात तुमच्या भुरग्यांक सारक्या वाटेन तुमी घेवन आयल्यात पूण जायतीं जाणां भुरगीं आसात तांकां खंय वचचे थंय वचोंक नाका खंय वचोंक नजो थंय वचोंक ती तयार आसात. 3 म्हयन्या पयलें एका कुटुंबाक हांव भेट दिवंक गेल्ल्या वेळार त्या आवय बापाय दोगांय काम करतात. भुरग्यांचे नेणटुल्या भुरग्यांचे धाकटुल्या भुरग्यांचे शिकप जालें आनी ताका रजा मेळिल्ली मात्र एकलो फर्स्ट स्टँडार्ड शिकता आनी एकलें 3rd स्टँडार्ड शिकता इंटरनॅशनल स्कुलांत. आनी ह्या भुरग्यांनी सांगलें आवयक आनी बापायक मम्मी डॅडी आमकां रजा मेळटस तुमी आमकां त्या व्हडल्या 5 स्टार हॉटेलाक आपोवन व्हरीत आनी आमकां थंय बरें खावंक दिजय आमकां कितें जाय तें खाण घेवन दिजय म्हणून दोगांय धाकटुलीं भुरगीं एकलो मुठ्ठो आसा पयल्या क्लासींत आनी एकलें वालचे भाजी आसा 3ऱ्या क्लासींत म्हणटात 5 स्टार हॉटेलांत आमकां बरें बरें खावंक खाण घेवन दिजय म्हणून. त्या आवयन सांगलें खंडीत दिता पुत्ता पूण ताच्या पयलें हें पवित्र पुस्तक आसा पळय नो टेस्टामेंट आसा पळय तो माथेवाच्या
केला तावन उघडापणाच्या बुकापर्यंत असलें सगळें वाचून सगळें समजून आम्ही विचारलेल्या सवालांक जाप दिल्यार खंडीत तुका त्या स्टार हॉटेलाक आपोवन तुका कितें जाय तें दिता म्हणाली. ताच्या पयलें कितें करी जाय? ताच्या पयलें कितें करी जाय? वांजेल सगळो वाचून नवो टेस्टामेंट सगळो वाचून तातूंत कितें कितें बरयलां तें सारकें तुवें समजा जाय आनी हांवें विचारलेल्या सवालांक जाप दी जाय. म्हळ्यार तुवें तो शिका जाय आनी उपरांत हांव तुका खंडीत जावन तुवें सांगिल्ल्या जाग्यार त्या हॉटेलाक आपोवन व्हरून तुका कितें जाय तें हांव काडून घेवन दिता म्हणाली. 3 दाखले हांवें तुमच्या मुखार दवरले. आजकाल आवय बापायन तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक कितें दितात? आजकाल कितले आवय बापाय म्हणजे अशी येतात कावन्सिलिंगाक आयल्या वेळार. एका भुरग्या पासून तांकां कस जाता, दोगां भुरग्यां पासून तांकां कस जाता. तांकां हांवें सांगचें तूं आतां भायल्या गांवांत जोडटाय एका भुरग्या पासून तुजे कडेन जायना. ह्या तुम्ही गोबायलान दोगांय जोडटात एका भुरग्याचे जतन करून तुमकां जायना. न्ही फादर आमकां मेळचे इतलेच आमी कशें सुदारचें तुमकां मेळचे तितलेच. म्हणजे आवय बापायक 8 जाणां भुरगीं कोणी बेळारीना नातलो आनी कोणी दुबय नातली. ते आमचे म्हणले आस नातली. सदां इल्ले इल्ले मार्केटींत विकून 8 जाणांक तांणी पोसलां आनी देवबिरांत तांणी वोट केलां आनी बऱ्या आलायनी तांणी पावयलां. 8 जाणांक तांणी पोसताना तुका दोगां पासून जायना. ते दोगांय भायल्या गांवांत काम करताना न्ही फादर आमी जोडुल्ले आमकां पावनात फादर. कित्याक पावनात? भावां भयणीनो कित्याक पावनात? हाज्या पयलें तुमकां सांगलां हांगा आसलेल्या भुरग्यांनो 17 घेया. आज तुमी सांगायचे तुमच्या पप्पा मम्मीक मम्मी आमकां तें न्ही आमकां हें गरजेचें. त्या धाकट्या भुरग्या बरी आनी शिक्षा बरी ताका आनीक कुमगार मेळोना. तें भुरगें देखून उबे राव आनी शा म्हणलें हें भुरगें आवय बापाय एकलेंच भुरगें आनीक कुमगार मेळोना. पूण कळनासतना शुक्राच्या मागण्याक कळनासतना सोनवाराच्या रेत्रेक तितल्या पयसतान ब्रह्मावर उतरून ती येतात. आनी ह्या भुरग्यान तातल्या बापाय सांगलें डॅडी आमी आमचे खातीर मागचे न्ही डॅडी. तुवें म्हजे खातीर मागचें म्हाका नाका डॅडी. हांव तुज्या खातीर मागना डॅडी. हांवें आनी तुवें आमी कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा तांचे खातीर मागा जाय डॅडी म्हणून ह्या भुरग्याक ताच्या बापायक सांगलां. आदल्या ताणें फोन करून म्हाका सांगलें बस ह्या नेण्ट्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायनी कसली वाट दाखयली. आमी आमच्या भुरग्यांक कसली वाट दाखयता. भाव भयणीनो आज तुमच्या भुरग्यांक तुम्ही सारक्या वाटेन वोट करूं ना. तांकां दी जाय जाल्लें तुमी दिवंक ना. कितें दिवंक नजो तें तुमी ताका दितात. देखून आज देवा तावन ती पयस गेल्यांत आवय बापाय तावन ती पयस गेल्यांत भाव भयणी तावन ती पयस गेल्यांत शेजाऱ्यां तावन ती पयस गेल्यांत कुटुंबां तावन ती पयस गेल्यांत. आज देवा कडेन तांकां संबंध ना. आवय बापाय कडेन तांकां संबंध ना. कुटुंबाच्या भावा भयणी कडेन संबंध ना. सोयऱ्यां कडेन संबंध ना. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार आज देवाचे उतर हांगा आसलेल्या भुरग्यांक तशें वडांक आमकां सत कळीत करता. आतां हांगा आसलेल्या वडांनी चिंचे नाका. आज भुरग्यांची रेतर बस तांकांच बुधबाळ दिता कोण नावो. आमकां आज खाली बसून आयकल्या मात्र बरो कितें सांगता पळया. कितें सांगता आयकाया म्हणटात गे कांय भियेनाकात. आदल्या शुक्रारा हे आमच्या भावा गिलबर्टाची आवय रितुमाय तिची प्रायकाय 80 सडली 86 जाली. ती सगळे मागण्या जाल्ल्या उपरांत म्हजे सांगता म्हजे सशी येवन म्हणाली फादर ह्या म्हज्या पुताक बरें काम मेळोंक ह्या पुताक बरो सांबाळ मेळोंक मागा म्हणून तिची कंत उसारतना मागण्या जाल्ल्या उपरांत म्हज्या कुशीक आसलो एकलो धाकटेर भाव. हांवें तिका धैर्य दिताना भियेनाका माय तुवें मागलां हांवें मागलां मेळटालें म्हणून हांव तिका धैर्य दिताना म्हज्या कुशींत आसलो धाकटेर भाव तरणाटो धाकटेर भाव डॉक्टर संतोष केदाळ्या रेत्रेक हांगासर येता ताची आवय येता. तो म्हणालो तिका माय तो तुजो पूत जावंक पुरो माय. देखून तुका कंत आसा हुस्को आसा. तुका तुज्या पुताची कितली कंत आसा हुस्को आसा ताजे वनी सट ताका
तसो हुस्को आसा माय तूं भिये नाका तो तुका पूत वय तशेंत तो ताकाय पूत आनी तूं ताची दू जावं पुराची आवय पूण ताची दू ताका नात्रानांत माय ताका पंतुरानांत माय ताका आसात पूत आनी दुवो माय तुय ताची दू आनी तुजो पूत आसा पळय तोय ताजो पूत म्हणालो. देखून हांगासरल्यान तुम्ही चिंतू नाका मुझे केस पिकल्यात मुझे खाड पिकला हांव आतां काची वळल्या हांव जाणटो म्हातारो म्हूण चिंती नाका देवा म्हाका तूंय भुरगो आमी भुरगो इनेंटी भुरगींच. देखून आज बरो अवकाश म्हाका मेळ्ळो भुरग्यांक सांगाता घेवन हांगासरल्या की देवा मुखार तूं आनी हांव आमी कोण वडीला न्ही पदवेदारा न्ही शिकपी जाणटी म्हातारी आनी कितें ग्रेस्ता आमी देवा मुखार कोण कोण ताची भुरगीं. देखून तो जेजू आज कितें म्हणटा मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता मार्काचो वांजेल अवस्वर 10 वळ 13 तावन 16 फुटी ऐका मार्काचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वळ 13 तावन 16 जेजू कितें म्हणटा हांगासरल्या आवय बापायनो फाल्यां दुस्सान नाकात हांगासरल्या आवय बापायनो फाल्यां सुरसूर नाकात हांगासरल्या आवय बापायनो फाल्यां कोणाक तुमी गुन्यांवकार करी नाकात. सारकें ऐका देवाचें उतर ऐका. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर ऐका ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांकां ताचे सरशी हाडले. लोकान भुरग्यांक कोणा सरशी हाडले लोकान भुरग्यांक कोणा सरशी हाडले. आज आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक कोणा सरशी व्हरतात तुमी सांगा नाका. आज आवय बापायनो तुमी तुमच्या भुरग्यांक जाय जाल्ल्या कडेन व्हरतात कितले फावटी व्हरतात जाय जाल्यार सिटी सेंटराक व्हरतात आनी खंय बिग बाजाराक व्हरतात आनी खंयचे जंब सर्कस आयल्या ताकाय व्हरतात आनी खंय करावळी उत्सव आसल्या ताकाय व्हरतात. तितले कडेन जाल्यार तुमी तुमच्या भुरग्यांक शॉपिंग करूंक गी आनी कितें पिकनीक करूंक गी आनी खंय मजा मारूंक खंय जाल्यार व्हरतात. पूण हांगासर आमी कितें आयकता परत्यान वास आनी चिंतून ऐका. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर जेजून ताजो हात दवरचे खातीर लोकान भुरग्यांक ताचे सरशी हाडले. देखून भुरग्यांनो आज तुम्ही संतोष पावा हांगासरल्या नेणट्या भुरग्यांनो तुम्ही संतोष पावा. आज तुझ्या मम्मीन या डॅडीन कोणे तुका हांगा हाडला तुमी जेजूक अर्गां दिया. जेजू त्या दिसा त्या लोकांनी भुरग्यांक वय तुवें हात दवर न्हू आशिर्वाद दिवचे खातीर तुजे सरशी आपोवन हाडिल्ल्या बरी आज म्हज्या डॅडीन गी म्हज्या मम्मीन गी म्हज्या आंटीन गी म्हज्या अंकलान गी म्हाका तुजे सरशी हाडला. जेजू तुवें तुजो हात म्हजेर दवर न्हू मागचे खातीर. देखून अर्गां दिया भुरग्यांनो जेजूक आयच्या दिसा हांगासरलीं भुरगीं कित्याक फाटल्या 2 म्हयन्यांत आपोवन दिवनूच आसा भुरग्यांचे रेतेर हो सोनवार आनी परतून 3रो सोनवार 19व्या तारीखेर. पूण जायत्यांक तांकां आपोवन हाडूंक नाका जेजून तांचेर हात दवरचे नाका आपल्या भुरग्यांचेर हे आशिर्वाद पडचो नाका. तेंच तांकां दुसरे कडेन व्हरतात. पूण जाणा जाया आज जें कितें हांव आल्तारींत उसारता तें उतार. आज तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक बायकां दिया आनी वाहनां काडून दिया कारां काडून दिया. एक दीस तें वाहन तुमच्या मुखार आसतलें पूण तें वाहन काडून दिल्लो तुजो पूत तुज्या मुखार आसचोना. तेंच वाहन ताका धरणीक शेवटयतलें अवघडान सापडयतलें आनी उपरांत तुजो पूत गेला. वाहन काडून दिलाय न्ही तुवें मोबायल काडून दिलाय न्ही तुवें. आज मोबायला काडून दिवन आज कितलीं जाणां भुरगीं दिसाक तांकां बरी न्हीद पडटा रातीक न्हीद पडना. कित्याक खंय लोकांची संतत खंय लोकांची संतत
राती जागी रावता दिसाक न्हिदता. सारकें तुमच्या कानांत वचून दिती उतरां. कोणाक राती न्हीद पडना, काळोखाची संतत. कोण दिसा काम करिना, काळोखाची संतत. जेजू म्हणटा जुआंच्या वांजेलांत आवाजवर 8 आणि वळ 40 आणि 4. जॉन 8 and verse 44. चिंतून ऐका. जुआंचो वांजेल आवाजवर 8 आणि वळ 40 आणि 4. जॉन 8 verse 44. जेजू कितें म्हणटा ऐका. देवसराची पिळगी तुम्ही. पळया जेजू म्हणटा तसल्यांक देवसराची पिळगी म्हणटा. जाय की तुमकां असले उतरां तुमच्या भुरग्यां विशयांत आयकूंक तुमकां जाय की. असले उतरां तुमकां जेजून सांगची आयकूंक जाय की. देवसराची पिळगी तुम्ही म्हणटा जेजू. हे म्हजे वतार न्ही. कित्याक तुमच्या बापायचे अपेक्षेप्रमाणे चलूंक तुमकां खुशी. कित्याक तुम्ही देवसराची पिळगी. कोण तांच्या या संसारी बापायचे अपेक्षेप्रमाणे जियेता, जिवंक खुशी व्हरता, तो देवसराची पिळगी म्हणटा जेजू. तुमच्या बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे जिवंक तुमकां खुशी. कित्याक ऐका. सुरवेर तावनूच तो एक खुनीगार. सुरवेर तावनूच खुनीगार. आपणाचीच ताणें खुनी केल्या, म्हणजे आपणाकच ताणें नाश केला. ताणें करचे नाश आपणाचो नाश जाला, देखून हेरांचो तो नाश करता. सुरवेर तावनूच तो एक खुनीगार. तो केदीन स्वताचे पक्षेक ना. भावा भयणीनो, तुम्ही या तुमची भुरगीं जर स्वताच्या पक्षेन नात, काळोखाची पिळगी तुम्ही. कोणी तो जाऊन दी. जर तर तू आणि हांव हांगा आसले आमी स्वताचे पक्षेंत नाव, म्हळ्यार देवाच्या पक्षेंत नाव, जेजूच्या पक्षेंत नाव, पवित्र आत्म्याच्या पक्षेंत नाव, उजवाडाची भुरगीं जावन जियेनाव, आमी सैतानाची पिळगी. आमी बरें जायना, आमी हेरांक बरें करिना. ऐका मुखार ऐका. सुरवेर तावन तो एक खुनीगार, स्वताच्या पक्षेंत तो ना, ताचेकडे सत मुळ्ळेंच ना. देखून आज भावा बहिणीनो, हांवें तुमकां सांगलां संसार अधिपती म्हणली म्हजी शिकवण आसा. ऐका. आज तुमकां आवय बापायक तशेंच तुमच्या भुरग्यांक तो हो संसार अधिपती स्वताच्या पक्षान नातल्लो कशें आडवाटेक व्हरता, काळोखाची भुरगीं करता तुमकां. जेजू तशें सोडिना तो. जेजू आशिर्वाद जोडूंक सोडिना तो. स्वताच्या पक्षाक तो ना. कित्याक तो फोट उलयतना आपल्या सैंबा प्रकारच उलयता. कित्याक तो फटकिरो फोटींचो बापय. ऐकलेंगी. तर तुमकां फोटीच्या बापायच्या हातांत आसूंक जाय गे. देखून सांगलें तुमकां लोकांनी फाटीं सदां ओडलचें तें देवाचें उतार मार्काच्या वांजेलांत 10:13-16. लोकांनी भुरग्यांक जेजू सरशी हाडलें. कित्याक ताणें तांचेर हात दवरी जाय आनी तांकां आशिर्वाद दिजय म्हणून. आनी पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेस्टायली. पूण शीस म्हणटात तांकां हाडी नाका. आसात आतां आसात. जेजूच्या काळार आसले शीस आतांय आसात. जेन्ना आवय बापाय तांच्या भुरग्यांक जेजू सरशी व्हरूंक पळयतात, आसात आतांय. मनियारी म्हणले, सेवाक म्हणले, विसून काडलेले आतांय आसात. आडोवचे. देखून भाव भयणीनो, हांवें एका कावन्सिलिंगाक सांगलें न्ही, म्हाका थंय वचनाका म्हणटात. हांव सांग म्हळें ताका, हांव ताजे सरशी वचना. म्हज्या जेजू सरशी वचोंक म्हाका अधिकार ना म्हणे सर. म्हज्या जेजू कडेन उलोवंक म्हाका अधिकार ना म्हणे सर. म्हज्या जेजू आशिर्वाद जोडूंक म्हाका अधिकार ना म्हणे सर. शिसांनी आडयले. आतां आमकां जायतीं जाणां आडयतात. फादर जेरी सरशी नाका तुमी. कोण आतां तुमकां आशिर्वाद मेळटा, कोण आतां तुमकां शांती मेळटा, कोण आतां तुमकां समाधान
समाधान मेळटा, कोणातान तुमकां धैर्य मेळटा, कोणातान तुमकां बळ मेळटा, कोणातान तुमकां खरी जन्मय मेळटा, कोणातान तुमकां जिवीत मेळटा, थंय वसा. पण थंय कोण वचोंक सोडिना तांचे तावन पयसरा अलग रावा. कित्याक शिसांनी तांकां आडयले आनी ताका जेजू कितें म्हणटा. हे पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो. पळया, तुमी जेजू अशी येताना वाट कोणी बंद केल्यार जेजू कितली नाखुशी जाता म्हळ्यार समजून घेया. तुमच्या भुरग्यांक जेजू अशी व्हरताना कोणी व्हरनाकात म्हणटा जाल्यार जेजू कितली नाखुशी जाता पळया. आनी शिसा लागीं तो म्हणालो, शिसा लागीं जेजू म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात, तांकां आडयनाकात. हे उतार जर तर आज वडिलां भुरगीं मागण्या घेताना, भुरगीं जेजूचे उतार आयकूंक घेताना ह्या भुरगीं सांगता मेळोन वय खंय रितीर जाता, खंय बरेंपण जाता, थंय वताना तांकां आडयनाकात. कित्याक तांचे जावन आसा सर्गींचे राज. भाव भयणीन 2 हप्त्या पयले म्हजे प्रोग्राम टीव्हीचेर येवन छापयले. जर तर तुमी बिग जेचेर तिके पयलेच टीव्ही घाल्या तर बिग जे टीव्हीचेर एक ल्हानशें भुरगें ताच्या हातान मायक दिला, ल्हानशें भुरगें आनी 3 वर्सां जाली तितल्यांत. कशें जेजूक हसून एक गायन करता जाणान गे तुमी. बिग जेचेर दाखयला ल्हानशें 3 वर्सांचें भुरगें. आज आमचीं भुरगीं, आज आमच्या भुरग्यांक कुमगार दितात, कुमगाराच्या कार्यक्रमाक सगळ्यांक आपयतात, बरें जेवण करतात, जाय तितलो सोरो हाडटात, बरें बँड करतात आनी कितें करतात, दाबाजू करतात. पूण त्या कुमगारा मुखांतर जेजू ताचे थंय येवन नवें जिवीत ताका मेळ्ळां म्हणून ती भुरगीं दाखोवन दिनात. जेजू आयिल्ल्या उपरांत मागताना तांची साल कशी आसाचे, तांचे हात कशे भक्तीपणांत आसाचे, तांणी उबे रावन दोळे धांपून कशी जेजू कडेन तांणी भक्तीपणान मागास. आज खंयच्या भुरग्यांक आमी पळयता. देखून कुमगार मेळिल्ल्या भुरग्यान हांगा बरें करून तुमकां मुखार बसयलें आज हांवें. जर तर जेजू तुजे थंय आसा तर जेजू मुखार राव आनी तूं आमी येताना आमी कितल्या भक्तीपणान आसा जाय. जर तर तुवें जेजूक स्विकार केला वयतर जेजूक तुवें कशें महिमान दी जाय. आज जेजूचो आशिर्वाद तुवें खरेंच कुमगारा मुखांतर क्रिस्मा मुखान जोडलाय तर हांवें आनी तुवें आमी धैर्यान कशें जेजूक परगट करीत जाय. खंयच्या आवय बापायनी तांच्या मतीन घाला, खंयच्या वडिलांनी ह्या भुरग्यांच्या मतीक घाला. ಒಟ್ಟು ಕಾಯ್ದು रिवाज संभ्रम संस्कारण्यो आचारण निंगी आज देवाचे उतार ऐकून तरी अंगा असले आम्ही तरी समजून घेऊया भाव बहिणीनो. जेजूक ना खुशी जाता जेन्ना ताजे सशी येता कोणी आड येता जाल्यार. 3 दिवसां पयले एका भावाचे म्हाका फोन आणि फोनार म्हाका तो जोर करता, फादर तुम्ही हांगा मुल्की देवाचे उतार दितात, हांगा दिवन तुम्ही थंय फोड हाजे म्हणून तुम्ही करतात. ते फोड हाजे म्हणून तुम्ही सुरू केले ते रिती सेंटर फोड हाजे म्हणूनच तुम्ही हांगासर देवाचे उतार दितात. हे किती आज्ञा म्हणालो. हांवें सांगलें तुवें सांगिल्ले आडे उतार दिवंक या आनी कोणें सांगिल्ले आडे उतार दिवंक म्हजी खुशी न्ही, ताणें सांगिल्ल्या कडेन उतार दिवंक. खंयचे संवसाराचे पोडा जाय या पोडोन जो म्हणल्यार आमकां कांय करना भियेनाकात, पूण ताणें वाडा जाय, ताचे राज विस्तार जाय, ताका सगळ्यांनी आपणा जाय, ताका सगळ्यांनी समजा जाय, ताका सगळ्यांनी स्विकार कर जाय. हेंच म्हजें मिसांव आनी खंय म्हाका वच म्हणटा थंय वेता, म्हाका थंय तो हांगा धाडलो हांगा कर म्हण हांगा करता. तुका नापसंत जाल्यार तुका कांय वत्ताय केल्या येवंक. मागीर ताका थोडी सवालां घाली त्या भावाक, तुज्या घरा भोंवतणीच तुज्या घरा बगलारच कितल्यो हॉटेलां आसात गी म्हणलें हांवें. सुमार आसात म्हणालो.
तरी तू कित्याक एका हॉटेलाक येताय असल्या सर हॉटेलांनी कित्याक हाका आड घालीचे म्हणून हाका पाड करीचे म्हणून निंगी दुसऱ्या हॉटेलांक गेल्यांत म्हळ्यां हांवें. तुझ्या घरा भोंवतणी कितली इस्कालां आसात तरी हे इस्काल पोडाचे म्हणून आनी एक इस्काल सुरू केला निंगी म्हळ्यां हांवें. तुझ्या आसपास कितले डाक्टर आसात तरी वो डाक्टर पोडाचे म्हणून अनेक डाक्टरां सुरू केला निंगी म्हळ्यां हांवें. तुझ्या इगर्जे भोंवतणी कितल्यो इगर्जे आसात निंगी दुसऱ्यो सुरू केल्या निंगी तरी तुजी इगर्ज पोडाचे म्हणून थंयसर तांणी सुरू केल्या वैगी म्हळ्यां. तशें न्हय फादर, तशें न्हय. हें समजता तुका जाय जाल्यार दुकानाक वताय, तुका जाय जाल्यार इस्काला तुज्या भुरग्यांक इस्काल पळोवन खंयसर बरें शिस्त आसा खंय बरें शिकप आसा म्हूण धाडटाय. तुका जाय जाल्यार मोगरल्या कडची बरी बरी जिवीची मासली बरी मेळटा म्हूण खरी येताय. त्या धाड ताका समजालें भावा भयणी. हें आमकां कळटा. हांगासले हर एक आवय बापा हें कळटा. म्हज्या भुरग्याक ह्या इस्कालांत घालून जो कित्याक बरें करून शिकयना तें इस्काल न्ही. म्हज्या भुरग्याक त्या इस्काला जरी कित्याक बरें करून शिकयता ताका बुदवंत करतात न्ही देखून धाडटा करसाल आवडणी न्ही. तें चिंतप आमकां आमच्या आत्मीक जिणेंत कित्याक येना. हांवें वसाचे म्हज्या भुरग्यांक कितें इसवरीचे आत्मीक जिणेंत आमची वाडावळ आमचो भावार्थ तीर करीचे घट करीचे आमी धैर्यादीक जायचे कुर्पन भराचे देवाच्या महिमेंत आमी भागीदार जायचे म्हणलें चिंता आमकां आत्मीक जिणे कित्याक येना. कित्याक जेजू सरशी आमकां वचोंक आडयला. देखून भुरग्यान आतां ल्हान आसतनाच जेजू कडशीं वचोंक कोणी आडयता जाल्यार शिसां बरी तुमी धैर्यान तांकां लोटून वसा. मुखार कितें जालें ऐका. सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण देवाचें राज एक ल्हान भुरग्या परी मानून घेना ताका तांतू रीग आसची ना. आयकलें गे भाव भयणीनो ल्हाना भुरग्यां बरी हांगासल्या वडानो हांगा तेणे पळोवन ह्या बरी न्हीद काडना न्हय. ल्हाना भुरग्यां बरी सुडसुडीत ल्हाना भुरग्यां बरी आमी देवाचे रास स्वीकार करचे म्हणटात. म्हळ्यार सांगला तुमकां हाज्या पयलीं एक दाखलो दिला. 40 आनी 2 वर्सां याजाकी दिक्षेंत आसलो एकलो याजाक म्हजे सशीन म्हणटा हांव जेजू करो देव म्हणून पातये ना खंय. आयले वर्स जाल्लें घडीत म्हजे सरशीन आयिल्लो एकलो 40 आनी 2 वर्सां जाल्यांत याजाकी दिक्षा मेळोन म्हजे सरशीन म्हणटा हांव जेजू करो देव म्हणून सोडवंदार म्हणून हांव पातये ना. ल्हाना भुरग्यां बरी आमी ताका स्वीकार केल्ल्या करीत ल्हाना भुरग्यां बरी देवाचो उतार आयकून सत म्हणून मानून घेतल्या शिवाय हांवें निमाणें ताका इतलें सांगलें तुवें चिंतल्या बरी त्या मरयेन चिंतलें जाल्यार तुज्या शब्दा बरी म्हणून म्हणजे थंय जावं म्हणून तिणें कालतेपणान स्वीकार केलें. देखून तिजे मुखांतर देव मनशा रुपार सोडवंदार जावन आयलो आनी तुजे बरी तिची तकली घट्ट जाल्ली जाल्यार हांव पातये ना म्हणलें जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या पातका कांय आज पर्यार मेळटो ना म्हणलें ताका निमाणें तो म्हणालो हो तरी हांवें देवाचे उतार कालतेपणान सत मानदीचे न्ही म्हणालो. त्या दाळा मात्र म्हाका कृपा मेळटा गी म्हणालो. वय म्हणे ल्हाना भुरग्यां बरी भाव भयणीनो देखून ताणें सांगलें वडोलो हांगा कोणी आसो न्ही केदो व्हडलो आसो न्ही. तशें म्हणटाना काल मागण्याक आयिल्ली एकली बहीण ती म्हणटा म्हाका हांवें विचारलें तिच्या दोगां भावा विशयांत ती अंकुर बहीण तिचे सांगता तिचे दोगी भाव आसात उतार पळयाचे कशे आसात तुजे भाव म्हणटाना व्हडलो भाव थंय हांगा न्ही रावतात हांगा लगींच बेलकुंजे बेलतांगडी तो प्रस्ताव गेला म्हणाली. कितें व्हडलो भाव कितली प्राय ताची 91 91 वर्सांचो भाव थंय ह्या प्रायर ती म्हणाली कोणी सांगता गेला एकलोच गेला फादर हांगा आसले आमी 25 जाल्ली 30 जाल्ली 50 जाल्ली सोलोंक जायना पाट बग्गाना पेंकाट दुखता आनी सगळ्यांक दुखता आमकां. पण कोण भावार्थांत आसा कोण देवाच्या कृपेंत आसा कितली प्राय जावं दी
चितला बरी उठतात भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत आमी सर्गीच्या राजरिकचे नाव पळय या प्रायवंत भावाक 90 आनी 1 वर्स 91 एकलोच गेला कित्याक तो कुडीन मात घटने आत्म्यानी घट आसा 5 वर्सां पयलीं हांगात कोडयाच्या एका बिल्डिंगांत एक फ्लॅट कान गेल्ल्या एका भावान म्हाका तांच्या मागण्याक आपयलें आनी तांचें घर आसा 3ऱ्या माळयेर लिफ्ट ना आमकां लिफ्टाची गरज ना कित्याक म्हळ्यार सबार पुटी कितली माळयेची बिल्डिंग आमी वयर सकला येता आनी बरें एक्सरसायज जाता तशें म्हणटाना हांव आनी म्हजे सांगता आसलें वयर वेताना तुमी पाती येतात गे आमी सरार येताना एक बेत कान घेवन एकलो आब मेटां सोडटा हांवें सरलें आबा तुका खंय वचूंक म्हज्या नातवाचें घर उक्ता वन्ने फादर तें येता म्हणलो ते ताका धरलें हांवें तरी आबा तुजी प्राय कितली गे म्हणून सरलें एकलोच आसा बेत कान घेवन म्हज्या आतां 97 जालीं फादर 97 जालीं म्हणलो 3ऱ्या माळयेची मेटां सोडून एकलोच येता हांवें तुमकां कितें सांगलें म्हळ्यार ताची प्राय लेखाक धरी नाकात पूण आज तो ह्या प्रायरी चलता जाल्यार चडटा जाल्यार चितला बरी तो तितलो सुटसुटीत कित्याक आमच्या मालगड्यांक आसलो भावार्थ देवा समोर आमकां आसा गी आज आमकां हाल्ट सायनींग गी खातान हाल्ट सायना आमकां कितलेय खाता पोट भरून काडून मागीर लज मर्याद नातल्या बरी व्हडले तें काडटा तुमकां लज दिसो बरो सांगता ना हांव पोटाचें खाण खाताना आमकां लज दिना मर्याद दिना न्ही तेंच मागणें रज हारे म्हणटाना आमकां हाल्टसाय उठोवंक घेनाका आनी जांबायो आदल्या सोनवारा पळय हांगा 3 पटी मागीर हांवें सांगता सांगाचें पडलें ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत म्हळ्यार सर्त कितें आमी सुटसुडीत देवाच्या सशी वचोंक दावाजे अत्रेक आजे आज खंय आसा कोणा तें आसा तो अत्रेक कोणें देवाक जाणां जाल्यात कोण देवाच्या उतर आयकल्यात ती सुटसुडीत जाल्यात आज पळय प्राय म्हणटा धांवून येता एकच एक सोनवार तांकां कळोवंक नाका कित्याक हांगा तुमी कांय थोडी कांय आज पयले पटी आयल्या जावं पूण हांगा एकच एक सोनवार खळ्या नासतना फाटल्या कितल्या वर्सां जावन आयिल्लीं आसा तांकां तांचें नांव आसा सर्गीचें राज ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत देखून भावा भयणीनो ल्हान भुरग्यानो आज कित्याक हांव अशें सांगता की तुमी ल्हान भुरगीं आसलीं कुडींत म्हणून अत्म्यांत ल्हान भुरग्यां बरी तूं उरा हांगा आसल्या कुंभार मेळिल्ल्या शिकच्या भुरग्यानो तुमच्या कुडींत तुमी वडवड जाल्यार तुमच्या आत्म्यांत तुमच्या मनांत तुमच्या काळजांत तुमच्या जिवितांत तुमी ल्हान भुरग्यां बरीत सादी बोळी जावन उरा कित्याक देवा दूत आमकां सांगता सादी बोळी कितली भागी कितें जातालें माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 5 आनी वळ 5 कितें सांगता आयका सादी बोळी कितली भागी मॅथ्यू 5:5 सादी बोळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचें दायज देखून आमी पृथ्वीर खंय वशीत जात कात लेकीन आसतना ओडो ल्हान म्हणलें लेकीन आसतना गुलस्त दुबळो म्हणलें लेकीन आसतना दाटो मोठो या बारीकश म्हणलें लेकीन आसतना दादलो या बायल म्हणलें लेकीन आसतना आमी खंय वशीत आतां म्हणटात भावा भयणीनो ल्हान भुरग्यां बरी जावचें म्हळ्यार तशें ताची प्राय हाची प्राय आनी प्राय वाय ते सोडा सगळ्यांक येता सांगा प्राय म्हणून ओडपण उलयतात प्राय आनी वाय सगळ्यांक एकच ल्हान भुरग्यां बरी जावचें म्हळ्यार अर्थ वो सादेपण बोळेपण कालतेपण सगळ्यांक सांगात एकच रीतीन हांव
ओढ तू ल्हान ना देखून तो ओडला तुमका सांगलें या इतल्या व्हडल्या प्रायाचे जाल्यार तितल्या मोगान तितल्या संतोषान तितल्या उमेदीन अत्रेगान ते येतात पळया न्ही कित्याक देवाक ते कितले व्हड जाल्यार देवाक ते कोण नातू न्ही पंतूर नात बाचो बाची पुतनो दुडी अंकल आंटी कोण कोण ओडी देवाक भुरगो ल्हानी देवाक भुरगीं पळय हे मतींत वसोंदी हे मतींत वसोंदी भाव भयणी तुमच्या हर एकल्याच्या मतींत वसोंदी आमी देवा आमकां सगळीं भुरगीं देखून आज तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक पयलें जेजूच्या हातांत दवरा पयलें तुमच्या भुरग्याक खंय हाडा जेजूस अशें हाडा परतन वास सगळें कितें म्हणटा बरयलां सगळें वास सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण देवाचे राज एक ल्हान भुरग्या परी मानून घेना कोण देवाचे राज ल्हाना भुरग्यां बरी मानून घेना ताका तांतू रीग आसची ना देखून तसल्यांक सर्गीच्या राजांत रीग आसचे ना म्हळ्यार सर्त भावा भयणीन थोडे चिंतात देवाचे राज म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत म्हणून हांवें तुमकां कितले बडी सांगलां देवाचे राज मेल्ल्या उपरांत न्ही देवाचे राज जीव आसतना ल्हाना भुरग्यांक पळया तांची मौनां साफ नितळ तांची खालसां साफ नितळ तांचे उतर साफ नितळ तशें म्हणटा 2 दिसां पयलें हांव बसून आयकतालो म्हजो व्हडलो भाव हांगा आसा तो म्हज्या भयणीच्या पुताक दोगा पुतांक ते बॉम्बे बसार आपोवन व्हरताना ताणें सगळी टिकेट काडली गे हाजी भावान हे भुरगे धाकटे म्हणून तांकां टिकेट ना म्हणली खंय धाकटे न्ही भुरगे ताका कंडक्टराक एक टिकेट म्हणटाना म्हज्या भयणीचो पूत उबे रावन म्हणटा खंय कितें म्हणटा जाणा आनी एकच टिकेट काडल्या त्या भयणीच्या पुताक काडूं ना आनी एकल्याक काडूं ना धाकटे म्हणून ते धालो उबे रावन म्हणटा खंय मैं 12 साल का हूं मैं 12 साल का हूं म्हळ्यार अर्थ कितें नाही ताणें मनशांत अर्थ कितें आळे ताका 12 जाले आनी ते जावनात दिसता ल्हान निंगी प्राय कंडक्टरा कळटाय निंगी ओय तांची टिकेट काडना जाल्यार कितें जाता म्हणून आमी व्हडान चिंता वय की न्ही पूण ताणें ताजें मौन ताजें काळीज ताजें उतर ताची चिंताप ल्हान भुरग्यां बरी जावचें म्हळ्यार तें आवय सांगता पुताक रे पुता कोणी आयल्यार हांव ना म्हूण सांग म्हणून सांगून येता ते जाल्यार तेजी शेजारची लिली बाय मामी खंय गेल्या रे अरे ती ना म्हणून सांगला म्हाका देखून ती ना म्हणून म्हाका सांगला देखून ती पूण कितें अर्थ जाता वडांक ती हे आमकां समजता भाव भयणीनो ल्हाना भुरग्यां बरी जावचें म्हळ्यार सत्ती कांय मनांत मसोर राग हगे जिद्द हांव म्हजें म्हाका कांयच ना न्ही देखून तो माथ्यावाच्या वांजलांत आमी वाचता अवस्वर 18 आनी वळ 1 तावन 5 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 1 to 5 माथ्यावाच्या वांजलांत अवस्वर 18 वळ 1 तावन 5 त्या वेळार शिस जेजू सरशी येवन विचारे लागले सर्गीच्या राजान सकडावरनी वडकोण ऐका शीस पळय हांव ताचे सांगत आसा इतली वर्सां आसा इतलें काम करना आसा हांव रायट हँड जावन आसा हांव ताजो लेफ्ट हँड जावन आसा देखून सर्गीच्या राजांत हांवें तुजे सांगता मेळून इतलें काम केलां देखून वड्डू कोण शीस विचारतात ऐका आमी तशें विचारता न्ही हांवें चड काम केलां
हांव चड काळ तुज्या सांगाता रावला, हांवें तुजो चड मोग केला, हांवें तुजी चड साकरी केल्या, कोण ओडू विचारताय न्ही. ऐका जेजू कितें म्हणटा. तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मोदें उबें केलें. जेजून एका ल्हानशा भुरग्याक कान गेले आनी ह्या शिसांक बुच शिकोवच्या खातीर, ह्या शिसांक सारकी जाप दिवच्या खातीर, तांकां सारकी वार्ता कोवच्या खातीर म्हळें आनी म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या खरीत. भुरगीं ल्हान भुरगीं ऐका, जेजू तुमच्या खातीर कितें म्हणटा ऐका. हांगासरल्या वडांक तुमकां दाखोवन जेजू कितें म्हणटा. हांगासरल्या वडानो, प्रायवंतानो, मानेस्तानो, मंतानाच्या कुटुंबांतल्यानो, ग्रेस्तानो, मोठ्या मोठ्या जावन आशिल्ल्यानो आनी शिटपुट्या जावन आशिल्ल्यानो आनी कितें शिकलेल्यानो, गोऱ्यानो, सावळ्यानो, हांगासरल्या सगळ्यांक जेजू कितें म्हणटा. भुरगीं ऐका ऐका कितें म्हणटा. पोट्टान तुमी मन बदलून, तुमी तुमचें मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या करीत, ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत, सर्गीच्या राजांत रिक्षेनांत, सर्गीच्या राजांत रिक्षेनांत. ऐकलें गी. एक भुरग्यान तुमकां वट जावंक जाय गी. सांगा तुमकां संवसाराच्या दृश्टीन वट जावंक जाय गी. ह्या तुमकां जेजू सांगलेल्या बरी मनांत नितळ, काळजांत पवित्र, सादे, बळे, कालते जावन जेजू मुखार तुमी भुरग्यां बरी आसूंक जाय. सांगा भुरगीं. आज खुशी वरा भाव भयणीनो. संवसारान आमकां वट पडनाका. हांव म्हजें म्हाका म्हणल्यार चिंताप नाका. गर्व अहंकार आमकां नाका. देवा मुखार आमी सगळीं कोण कोण देखून तो आज हो स्वतंत्र म्हाका मेळ्ळा. ही सुटका हांवें जोडल्या. ल्हाना सांगात हांव आसोन केलो नासा, वडां सांगात हांव बरसो नासा. म्हाका कोणी सगळीं एकच. देखून वडांक कांय सलाम आनी भुरग्यांक कांय गुलाम करिना हांव भियेनाकात. आनी म्हज्या तसल्यांक इल्लें मुलाम सारयना. तुमी चिंतल्या बरी वडांक हाजो सलाम, धाकटे हाजे मुखार गुलाम, हाजे बरी तसले हाजे मुखांत हाजे भोंवतणी लाका लायता तो मुलाम ना. सकडी सकडांगी तसो स्थानमान. देखून या बरी जायचे तुवें हांवें. देखून सो भाव भयणीनो आज अशें जायचें हांगासरल्या ल्हानांनी तशें वडांनी आमी देव बेरांतीन जियेचें. अरेकल्यांनी ही देव बेरांत खाली ल्हानांक म्हाका सांगची न्ही. तुकाय जायचें, म्हाकाय जायचें, वडांक जायचें, आवयक जायचें, बापायक जायचें. आमी वाचता कीर्तन 120:8 आनी वळ 1:3. कीर्तन 120:8 वळ 1:3. Psalm 128 verses 1 to 3. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता. ऐका, जो मनीस हांगा मनीस गी आसले सगळे मनीस मो वय मो तरी कोणाक सोडी नासतना जेजू म्हणटा. हांगा जाल्यार एक मनीस वय की न्ही. तो अशें म्हणटना 3 दिसां पयलें एकलो म्हाका भाव बंबयतान फोन करता. हांवें सांगलें हॅलो कोण उलयता. मनीस उलयता म्हणलो. अरे मनीस नासतना आनी कोण म्हाका मन जाती काय फोन करता ते. खंयचो मनीस उलयता गी म्हण. खंयचो मनीस उलयता. हांव फादर हांव एल मनीस म्हणालो. ओ तूं मनीस एल मनीस टाकलो मामा तुमचो गी म्हळें हांवें. मनीस उलयता म्हणटा हांवें चिंतलो न्ही तुमी मनीस मग तो मनीस आनी मनीस. देखून हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा. जो मनीस हांगासरलें सकट मनीस वय मो बायल मनीस दादलो सगळी तरी जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता. आनी जो मनीस सर्वेस्पराच्या वाटांनी चलता तो भागी. आज ताची भुरगीं कितलें बरें शिकतात, ताची भुरगीं कितलें बरें गायतात, ताची भुरगीं कितलें बरें मागणें करतात, ताची भुरगीं शिकून कितल्या बऱ्या कामां पावल्यात. म्हजी भुरगीं कित्याक पावनात. कित्याक पावनात सांगा. म्हजी भुरगीं कित्याक पावनात.
तांकां धरताय कोणा सरशी? भुता सरशी. तांकां धरताय कोणा सरशी? सैताना सरशी. तांकां धरताय कोणा सरशी? तांच्या मांवा सरशी. आणि तांच्या मांवाची कामां करून शिकयताय. पहिल्यांदा तू तुझ्या भुरग्यांक देवाच्या सेवेंत दवर, मागण्याच्या सेवेंत दवर. तांचे शिकप कितलें बरें जाता, तांचे मुखेलें जिवीत कितलें बरें जाता, तांचें काम कितलें बरें जाता, तांचो फुडार कितलो बरो जाता, तांकां मेळची संगाती, ह्या संगाती कितले बरे मेळटात तुमी पळयतल्यात. हें गुड्या सोडल्या गाडवा भाशेन या गोरवां भाशेन. गरज आसतना मात्र आपण हाडताय, नाजाल्यार गुड्यार खंय जाल्यार सोरोवन दी, कोणाचें सोरून खावन दी, लुटून खावन दी, तुका कांय पडोन वचना न्ही. जो मनीस सर्वस्पराक भियेता आनी जो मनीस ह्या ताची भुरगीं बाळां ताच्या वाटांनी चलतात ती भागी. आनी तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका मेळटलें. चुकाना भियेनाकात. तुवें केल्ल्या कश्टांचें फळ तुका खावंक मेळटलें. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ. आज कित्याक जायतो लोक सुफळ जायना. सुफळ जिणी म्हणली म्हजी शिकवण आसा 1.5 वर गुंडाळ्याची. ऐका, हांगा तुमच्या पैकी कोणी सुफळ जायनातले आसा जाल्यार कित्याक तुमी सुफळ जायनात, कित्याक तुमचे कुटुंब सुफळ जायना, कित्याक तुमची भुरगीं बाळां सुफळ जायनात. सुफळ जिणी म्हणली म्हजी आसा ती शिकवण आसा. ऐका, ह्या आशिर्वादाचो शिवर म्हणली म्हजी शिकवण आसा. ऐका, कित्याक आशिर्वाद पडना. काल न्ही पर एका डाक्टराचे म्हाका मेसेज आयल्या. नाव सांगू नाका म्हाका. डाक्टरान म्हाका मेसेज करून सांगल्या, फादर तुमचे प्रोग्राम खळा नासतना आमी पळयता. मुजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर आशिल्ले, आमच्या मालगाड्यांत आशिल्ले पडुल्ले शिराप तिके काडा फादर म्हणून. एका डाक्टराचे म्हाका मेसेज म्हज्या मोबायलांत. आमच्या खातीर मागणी करून आमचेर पुर्वजांत मालगाड्यांत पडुल्ले शिराप आमच्या काडा फादर म्हणून. शिराप कित्याक पडला म्हणली ती आसा शिकोवन 1.5 वराची. कित्याक तूं तुज्या कामांत सफळ जायनाय, कित्याक भुरगीं तुमच्या शिकपांत सफळ जायनात. काल मागण्याक आयिल्ली एकली बहीण म्हणटा, फादर हांवें एग्जाम बरयल्या, पास जाता अंगी ना अंगी म्हणून बेन दिसता. बरयल्या तुवें गी हांवें गी म्हणून सारलें. परीक्षा बरयल्या तुवें गी हांवें, तुवें मू बरयला पण तूं येवन म्हाका बेन दिसता. म्हळ्यार बरोवच्या पयलेंच ताजे सरशी कोण सरस्प्रच्या हातांत आसा तांणी भियोवची गरज ना, सफळ जातात. तशें म्हणटा हांव एकलोच म्हणून म्हणजे सांगता भाव राणी बँगलोर तावन येवन रावलो. तो सुमारपटी येवन रावलो. ताका दोगांच भुरगीं, व्हडले मेरल आनी धाकटे अँड्रिया. आनी देवत कुटुंब तांचे. पयलो जागो तांणी दिला बापायक न्ही आवयक न्ही, देवाक. देखून हांगा आसल्या भुरग्यांनूय तुमी पयलो जागो दिया देवाक, तुमच्या आवयक आनी बापायक न्ही, भियेनाकात. आनी कॉलेजींत ताजे वरांनी कितल्याक हुशार आसलेलीं भुरगीं, हाच्या पयलें डिस्टिंक्शन रँक मेळिल्लीं भुरगीं. पर रिजल्ट आयला तांकां सगळ्यांक 2nd क्लास आनी ही हाची धूव 1st क्लास पास जाला. देखून कितें म्हणटात परतून वास. जो मनीस सर्वस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता, आनी कोण मनीस सर्वस्पराच्या वाटांनी चलता तो भागी. तो चलो मनीस भागी. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें. तुमच्या हाताच्या वावराचें फळ तुमकां खावंक मेळटलें. भुरग्यांनो तुमकां एक दाखलो दिता, ऐका. सगळीं भुरगीं हांगा चीत दिवन ऐका. ह्या भुरग्यान ताजी नॅन्सी म्हणल्या भुरग्यान ताजी ग्रॅज्युएशन जाली, कॉलेज जाली आनी ताणें ते आंध्रांत एमसेट म्हळ्यार हांगा कशें CET आसा तशें कॉमन एंट्रन्स टेस्ट आसा तशें एमसेट बरोवंक तें तयार जातालें. सुमार दीस तावन म्हयने तावन तें तयार करनासलें. आनी ताजी एग्जाम पडली सोमारा दीस. आनी थंय आमच्या रितीर मंदिरांत हर एक आयतारा सगळो दीस मागणी आसा, सकाळी 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत. आनी ह्या नॅन्सी म्हणल्या भुरग्यान म्हाका सांगलें, फादर हांवें बरें शिकलां, हांव मम्मी डॅडी केदाळे रेत्रे सुखान आसतना येता हांव, देखून सोमारा म्हजी परीक्षा आसा, तुमी म्हजे खातीर मागाजे म्हणाले.
हांवें सांगलें नॅन्सी तुजी परीक्षा सोमार आसा पूण आयतारा सगळो दीस रेतीर आसा तूं आनी तुजी मम्मी डॅडी येया रेतीरेक सोनवार सांजेर पर्यंत बरें करून शिक भियेनाका पूण आयताराची रेतीर तूं कळनाका ये म्हळें ताका तुका आनिल्लें शिकया म्हूण दिसल्यार आनिल्लो दीस आनिल्लो वेळ आनिल्लें गुंडाळेन वाशया म्हूण तुका बगल्यार आयतारा सकाळीं तावन सांजेर पर्यंत रेतीर करून सुका नाका म्हळें आयलें तें ताच्या आवय बापाय सांगत आयलें सोमारा ताणें एंट्रन्स बरयली एमसेटाची रिजल्ट ताणें पयलें फोन म्हाका केलें सुमार 60,000 भुरगीं परीक्षेक बसल्लीं सगळ्या आंध्रांत आनी ह्या नॅन्सीक आयलें रँक 60,000 भुरग्यां पैकी हाका मेळ्ळें रँक 95th 95 रँक आपोवन ताका फ्री सीट दिल्या गांधी मेडिकल कॉलेजींत आज तें व्हडलें डॉक्टर शिकोवन व्हडलें डॉक्टर जावन काम करता कोणें दिली ताका कृपा कोणें दिली देवाचे उतार कितें म्हणटा निमाणी कितें वाचलें जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी आनी जो मनीस सर्वेस्पराच्या वाटांनी चलता तो मनीस दादलो या स्त्री भागी तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक आनी तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खंडीत मेळटलें तिका तुमच्या भुरग्यांक सर्वेस्पराच्या हातान घाला भावा भयणीनो टिचरांक ट्युशन म्हणून पैसे करचो न्हू ते इस्कॉलांत कितें फीस म्हणून पैसे करचो न्हू कांय प्रयोजन ना देखून तो सरकारान ह्या वर्सा नवी रूल हाडला टिचरांक आनी ट्युशन दिवंक ना बरें जालें केदां हांव मागोवन आसलो इस्कॉलांत भुरग्यांक शिकोवच्या बदलाक ती ट्युशन घेवंक येवन दी आपणाक इल्लें एक्स्ट्रा जातात एक्स्ट्रा विटामिनियम आ सगळ्यांनी काम करचें विटामिनियमा खातीर थँक्स आमकां देवाचो उतार दिवन कोण देव बिरान तें चलता कोण देवाक मानता तें करता ताका देवाक मेळटा म्हणल्यार आमी दाखोवन दिना दराळ मापान मेळटा बरो नमतोच्या मापान मेळटा देव भाव भयणीनो मुखार आयका आनी सुख संतोष तूं भोगूंक पावतलो सूख तुका मेळटलें आज भुरग्यांक सूख ना म्हणटाय कित्याक भुरग्यांक देव बिरान तें वाडोवंक नाय आज जर हांगासर हांव तुमच्या भुरग्यांक तुमकां सूख ना तुमकां दूख तुमकां रडणे तुमकां खंत तुमकां बेजाराय हाजो अर्थ कितें जावं उतार सांगता तुमच्या भुरग्यांक देव बिरान तें वाडया सूख संतोष आज सगळ्यांक कुटुंब हांव जायत्या कुटुंबांक वळखता मागण्यांत आशिल्लीं जायतीं कुटुंबां म्हज्या मुखार आसात हांगा बसोवन आसात भुरग्यांक सांगता आज ते संतोशान आसात सुखांत आसात मोगांत आसात एकवटांत आसात देखून हांगा आशिल्ल्या भुरग्यांनो पयलें तुमी सांगाचें मम्मी तें गरजेचें हें गरजेचें सांगात आमी मेळोन मागचें गरजेचें आवय बापायन भुरग्यांक सांगात खाण घेवन थोडो वेळ जाल्यार तुमी सांगात मागचें गरजेचें आज मागण्या म्हणटाना भुरगीं म्हणटात मागण्या तुमी वसा आमकां गरज ना आमकां मोबायल आसा न्ही मागणी आमकां गरज ना रेत आमकां गरज ना आमकां न्हिदोंक आसा न्हीद गरजेची न्ही श्वासनाची न्हीद न्हिदतल्यात मागीर उठोंक ना देखून आतांच देवाचें उतार सारकें आयका भावा भयणीनो तशें म्हणटा कालच्या दिसा एका भयणीन म्हाका मेसेज धाडली फोन केलो पूण हांवें काडूंक ना आमी मागण्यार आसले हांव सकाळीं 10 तावन एक मेसेज वाचली मागीर एका वरार फादर म्हजो आज जल्मा दीस देखून तुमच्या तावन एक आशिर्वाद हांव मागता फाटल्या 10 वर्सांनी कळनासतना देवाचे उतार दिवन तुमी म्हजें जिवीत सफळ केलां आज म्हाका 50 जातात आनी 50 वर्सांचो जल्मा दीस म्हजो आनी फाटल्या 10 वर्सांत हांव तुमी देवाचे उतार दिवन म्हजी जिणी सफळ केल्या आनी त्या वरवीं म्हाका जाल्लें बरेंपण हांव हेरांक दिवंक शकता हांव जायत्यांक बऱ्या वाटे हाडूंक शकता तुमी दिल्या उतरां वरवीं म्हणून कालच्या दिसा एका भयणीचे म्हाका फोन तिच्या जल्मा दिसा फोन काडून मेसेज
आज कितले जाणां तुम्ही अशे आशीर्वाद जोडला. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें डीन म्हणलो भाव दुबयतान म्हाका 10 वर्सां उपरांत अँग्लो इंडियन भाव 10 वर्सां उपरांत तो म्हाका ईमेल धाडटा. 10 वर्सां उपरांत ताणें म्हजी रेतीर केल्ली पयल्या रेतीर मंदिरांत 10 वर्सां उपरांत तो म्हाका बरयता. दुबय आसलो भाव अँग्लो इंडियन भाव फादर 10 वर्सां पयलें तुमी म्हाका देवाच्या उतरा मुखांतर जेजूची खरी वळख दिल्ली. देखून 10 वर्सांनी फाटल्या 10 वर्सांनी म्हाका जेजून जायती आशिर्वादां दिल्यात ब्लेसिंग. हे आज म्हाका उडास जाता कित्याक तुमी म्हाका जेजूच्या हातान दवरून जेजूची वळख दिल्ल्या वरवीं म्हणालो. आज कितले जाणां सांगतात तशें. देखून हांवें परतच्या शिकवणें सांगलें हांगा येतात साक दितात म्हाका गूण जाले म्हजी डायबिटीस गूण जाली म्हजी शुगर डाऊन जाली आनी म्हजे खाला प्रेशर डाऊन जालें. कितल्या जाणांनी तुमी येवन आज देवबरांत जियोंक बावार्थान जियोंक भक्तादारान जियोंक बरें चिंतून जियोंक नितळ मनान जियोंक नितळ काळजान जियोंक 10 जाणांचें बरेंपण आसचें जियोंक आमकां वाट तुमी उक्ती केल्या म्हणून तुमकां जाल्लें बरेंपण सांगून देवाकार दिवंक नाका न्ही. सुख संतोष तुम्ही बघूंक पावतल्यात. मुखार तुझ्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी आणि कोण कुटुंबा सांगाता देवाच्या सेवेंत आसा देवाच्या मोगांत आसा देवाच्या भिरांतेंत आसा तांच्या कुटुंबांत तुजी पतीन हांगासरल्या गोवानो दादल्यानो जर तर तुमच्या बायलो तुमकां मोग दाखयनात जर तर तुमच्या बायलो तुमकां खरेंच मोगान तुमची सेवा करिनात या सगळ्यांक घर सांबाळिनात हाजो अर्थ कितें. तुवें बांदून दवरली बुती म्हण चिंतून बायलेक गुड्डोवंक वचनाका. तूं आनी तुजी बायल आनी भुरगीं पयलीं देवाच्या हातांत पडा. आपशंत मोग येता आपशंत तुज्यो गरजो ती समजता सगळें घर नितळ दवरता. ब्रेस्तार आमी 9 कडेन मागण्याक गेल्या. म्हणजे सांगता भाऊ जिल्सान आसलो आनी त्या एका घरा ती हांगा येवन बरी जाली हांगा साक्ष दिली तिने तिच्या घरा आमकां मागणी आपयल्या वेळार आमी गेल्ल्या वेळार ते घर पळयजे आमी दोगी विचमीत पावल्या. दोग पूत बायल्या गांवांत आसात. सुनी घराना ती कुळारा गेल्या. ही घरची यजमान आनी तिचो घोव तितली मोगांत आसात मागण्यांत आसात. आमी ते घर पळोवन विचमीत पावल्या. नळ्याचें घर पण भितर गेल्ल्या वेळार ती कुडां जावं दी धर्ण जावं दी वणट्यो जावं दी असल्यो वस्तू जावं दी कशें कितल्यो सोबीत तरान तांणी दवरल्यात की आमचो वो भाव म्हणालो फादर आसा दोगांच घोव बायलां कितलें बरें करून सांबाळ्ळां न्ही गे कितलें नितळ करून दवरलां न्ही गे. आनी त्या घरा मागणें सोलोन वतना ती आल्तारी कडेन हात जोडून मागता आसतना दादलो दिंबी घालून हात उबारून मागता. हें हांवें पळोवचें भारी उणें. परच्या ब्रेस्तारा आमी पळयल्ली गजाल. दादलो दिंबी घालून हांव मागणें सोलोन व्हरतना 20-25 मिनटां दिंबी घालून हात उबारून मागता आनी बायल आल्तारी लागीं येवन भक्तीपणान मागता. आनी ती दोगांय संतोशान आसात. घर तांचे नितळ आसा. कितल्या दुसऱ्या घरांक हांवें भेट दिल्या कितें खाळोक कितें कस्ताळ कितें गंगा उडयलां तें उडयलां आनी पाद्र्या बेता म्हणून एक बेडशीट ओडली ताजे वयर सोडून दवरतात. पोंद आसा पुराय कुसाडाय पोंद आसा पळय गलीस पोंद आसा पळय मेळ्ळें अशें काण्ण काट्ट केल्ल्याच्या अंगा भितर कितलें मेळ्ळें आसा अंगा कितलें मेळ्ळें आसा देव बरें जाणा. सकाळीं उलयता उलयतना म्हळें हो बरें दिसता तुका म्हणून वय बायलें बरें दिसता न्ही. मागीर एक दाखलो दिलो हांवें एकल्या भावा भशेन. तो केदाळ आयल्यार आमसोरान आनीक घालचें बरें उंबळलेलें पॅन्ट आनी बरें नितळ इस्त्री घाल्लें शर्ट भितर मात्र 1-2 हप्तो घाल्लें बनियान गामांत बुडोवन घाण येवचें बनियान भितर न्ही.
आता पळया तुमका बैल्या भार नाही, बैल्या भार नाही. सगळ्यांकलच्या खातीर हांव मिसाक वेता, हांव आयतारा येता, हांव तेर्च म्हणटा, हांव मोनयो गळयता. मोनयो गळयल्या बरें तो सोंसोय पिट्यो गळयता, कांय फरक ना. मन कितलें नितळ, देवा आमकां तुजें काळीज कितलें नितळ. तुवें कसो वावर खामा देवा कितली महिमा दितात. हें गरजेचें. देखून तुमच्या भुरग्यांक हें शिकया भाव भयणीन. देखून जेजू आज कितें सांगता, कितें म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत आवाजवर 15 वळ 1-8 हांगासरल्या भुरग्यांक तुमी कोणाच्या हातान दवरिजे. पयलेंतावन सुरूतावन जल्मातावन तांकां कितें गरजेचें दिसय. ऐका, सारकें ऐका. हें तुमी केल्यार तुमच्या भुरग्यांची खंत तुमकां नाका, कांयच भिवचें नाका. ऐका, जुवांचो वांजेल आवाजवर 15 वळ 1-8. हांव खरी दाखवाल. जेजू म्हणटा तो जावन आसा दाखवाल, आनी म्हजो बाप तोटा माली. सर्गेचो बाप तुजो आनी म्हजो आमचो रचणार जावन आसा तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनांतलो हर एक फांटो तो कातन घालता. कोण क्रिस्तांव म्हणटा नांवा ते कितें, पूण फळ दिना. जेजूक साक्ष दिना, जेजूच्या मोगाक साक्ष दिना. हांगासरल्या भुरग्यांनो ऐका, जर तर तुम्ही क्रिस्तांव म्हणटात, तुमकां बाप्तिस्म मेळ्ळा, क्रिस्म मेळ्ळा, कुमगार मेळ्ळा म्हणटात भुरग्यांनो, जेजू कितें म्हणटा, जर तर तुमी जेजू बरी फळ दिनात म्हणजे बरें आदारिनात, कितें करता जेजू तसल्यांक हांव कितें करता. ऐका, म्हजे थंय आसून फळ दिनांतलो, म्हजे थंय आसून फळ दिनांतलो हर एक फांटो तो कातन घालता. ऐकालेंगी, आम्ही क्रिस्तांव म्हळ्यार पावाना. जर तर हांव आनी तूं आमी फळ दिनाव, आमकां कातरता आनी विंगड करता. आनी फळ दिता तो हर एक फांटो, आनी खंयचो फांटो फळ दिता, फळ दिवचो तो हर एक फांटो. चड फळ ताणें दिवचे खातीर, चड आनी चड फळ दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता. पळयलें गे तुमी, दाखवाल पळयल्या तुमी. आनी दाखो जाताना बरोवन जातात वय मू, पुरे दाखो जावन मुक्त जाल्ल्या पण पुरे फांटे कातरतात आनी काली ती नवी वाल मास सोडटात. कित्याक सगळें बेंडून परत्यान दाखवाली तावन नव्यो वाली या नवे फांटे येवन फळां भरीत फळ दिवच्या खातीर. पळय न्ही गे, त्या प्रमाणे तूं आनी हांव आमी जेजू थंय आसल्यार आमकां भियेनाका. तो सवरता, तो कातरता, कश्ट हाडटा, पिडा हाडटा. काल न्ही पोर एका भयणीचें फोन म्हाका, फादर म्हज्या तुवें कशें जालें, तशें जालें, इतलें वखद जालें, तितलें वखद जालें, थंय व्हेलें, हांगा व्हेलें, इतलें करशिल्लें. हांवें सांगलें कितें जालें, कांय जावना. हांवें सांगलें हांगा शुक्राच्या मागण्या काडना, सोनवाच्या रेत्रेक हाड. ताका तेंका आलें म्हणटात जाणात गे तुमी, 7 वर्सां पयलीं हांव रेत्रेक आयल्या फादर. केदाळा 7 वर्सां पयलीं हांवें रेत्रेक केल्या फादर. एक फावटी तुमी आसतना थंय आयिल्लीं आनी एक फावटी हांव पट्टाय गेल्या फादर. वय गी म्हळें हांवें, तुवें जिवीन आसतना कितले दीस जाले, कितलीं वर्सां जालीं गी म्हण विचारलें तिका. म्हळ्यार न्ही तूं जिवीन आसतना कितलीं वर्सां जालीं तुका म्हणे हांवें. तिका कळ्ळें ना फादर, सदां 3 फावटी जेवता म्हणाली. ओहो न्ही गे. जेजू कितें म्हणटा, ताजे थंय एकवटो नासल्या मात फळ दितात. ताजे थंय आमी आयल्यार मात्र आमी फळ दिवंक शकता, ताजे समोर रावल्यार मात्र आमी फळ दिवंक शकता. आनी म्हणटा 7 वर्सां पयलें. ऐका मुखार ऐका. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदळूस बेंडोन नितळ केल्ल्या. ऐका भाव म्हण हांगा आयिल्लीं तुमी देवाचें उतर आयकून कितलें तुमी कातरलां तुमच्या जिवितांत. तुमचें मेळ्ळें वायट कितलें तुमी कातन उडयलां गी ना. तुमचे बदलावन आयल्या गी ना. येवना जाल्यार आनी परतून तुमकां पांय मोडून घालतालो परतून कातरून. आयलां गी ना. आमकां कोट्यांचो सांगात आमी सोदता येता. आमकां आतां खंयचें गरजेचें म्हूण बघता. कितें आमकां फळ दिता, कितें आमकां सूख दिता.
किती आमकां समाधान हाडटा. एक धक्को लावन दिता. आमच्या या मामाक सांगलें हांवें आज देवाचे उतर दिता की ना फादर म्हाका आज येवंक जावचें ना कुटुंबांत ते कार्य आसा म्हणालो. तरी व्हडली मामा कार्याक वस्तू म्हळें हांवें. पूण आज ताका पळोवन हांवें विचारलें मामा तुवें म्हाका सांगिल्लें न्ही गे कार्य आसा आज येवंक जायना म्हणून. वैगी फादर हांवें तांकां सांगलें आज रेत्रे वचोंक जाय म्हाका आज दवरनाकात खंयचे आनेका दिसा दवरा म्हणलें. तांणी म्हाका जोर केलें एक दीस वचना जाल्यार कितें एक दीस वचना जाल्यार कितें तुजो दायची जेरी घे म्हणून तशें विचारलें गे ताका. पूण आज हांवें विचारलें तूं आयिल्लें कित्याक वचोना गे कार्याक. तो म्हणालो कार्य कॅन्सल जालें फादर वकल्यान जायना म्हणलें म्हणालो. प्रेज द लॉर्ड. कोणे देव जशी येताना भाव भयण देव सर्वांसा नाका म्हणटा आनी तसो जाल्यार देव साराक देव कशें तरी शेवटी येनतेक पुरो एक दाखलो पुरो. देखून हांवें सांगलें जेजून म्हणलें उतरां म्हजे सरशी येवंक तांकां आडयनाकात. तुम्ही जाल्यार तुम्ही कितें तुमचें काम आसा म्हाका हांगा वचूंक आसा थंय वचूंक म्हणून जेजू सरशी येवचें आडयनाकात. जर तर तुमकां येवंक मन आसो न्ही कोणें सांगलें म्हणून तुमी तांच्या दाक्षिणेन येतात पाटीं घरा पावची नात या थंय माटवांत वचून पावची नात. दाखले दिचे की तुमकां एकली हांगा कार्याक म्हणून आयिल्ली कार्याक मागण्याक न्ही पाटी येता येताना कार्याक आपोवन हाडल्या भावान आपोवन येलें स्कुटरार. कितें जालें म्हाका नांव काडूं नाका. नांव काडल्यार हांव सत उलयतां. सत उलयल्यार तुमकां सगळ्यांक दुखता. दुखल्यार मागीर म्हणटा तो अशें म्हणटा तशें म्हणटा न्ही लर बंद पडून पडच्या. आनी एकलो हांगा थंय काजाराक म्हूण आयलो पाटी येताना अर्ध्या वाटेर अवघडांत गुरयेंत पडून पडच्या. भाव भयणीनो देवाक दिवचो जागो देवाक दिया. आतांतलो एक दीस कितेंय आसो न्ही कितें आसो न्ही तो दीस तुवें देवाक दिलाय कितें आसो न्ही आडयनाकात. देखून जेजू मुखार कितें म्हणटा हाच्या हातूं मुखार ऐका तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरा मारिफात एदोळूस बेंडून नितळ केल्या एदोळूस बेंडून सवरून नितळ केल्या फांट्या बरी जाल्यात तुम्ही मुझे थंय एकवटान ऐका म्हजे थंय एकवटान रावा. आमकां जाय एकवट जेजू थंय पयल्लें. हांवें सांगलां कोण जेजू थंय एकवटला तो सगळ्यांक सांगात एकवटता भिये नाकात बरें सांगात. खंय जेजू आसा थंय एकवट आसा. खंय जेजू आसा थंयसर शांती आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर समाधान आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर उजवाड आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर कृपा आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर जिवीत आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर सत आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर संतोष उल्हास आसा. आनी जर तर तुज्या जिवितांत संतोष ना उल्हास ना शांती ना समाधान ना मोग ना मैपास ना एकवट ना कृपा ना धैर्य ना बळ ना आनी जैत ना हाजो अर्थ तूं जेजू समय म्हणजे दाखवले समय एकवटान नाय. कोणी म्हजे सांगता नाटल्यार तो म्हजे समय आसल्यार म्हाका कांयच उणें ना. मुखार ऐका म्हजे संगी रावा म्हणटा जेजू. आनी तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. तुमी म्हजे थंय रावल्यार हांव तुमचे थंय रावतलो. आनी जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करी कशें एक फांटो वाली समय एक जावन रावलेल्या करीत फळ दिवंक सकाना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करी तुमी फळ दिवंक सकाना. तुमच्या भुरग्यांनी हांगासरल्या वडानो तुमच्या भुरग्यांनी फळ दिवचें तांकां जेजू समय एकवटाया. दाखवाली समय फांटो एकवटलेल्या बरी ती एकवटांत आसो न्ही. जेजू थंय पयल्लें तुमचे थंय न्ही आवय बापाय थंय न्ही. पयलें तांकां जेजूचो मोग कितें म्हणलें दाखोवन दिया. जेजू थंय आसचें कितलें गरजेचें म्हणलें दाखोवन दिया. जेजूच्या मोगांत आनी जिवचें वाडचें आनी जेजूच्या उजवाडांत आसचें
सर गरजेचें म्हणल्यार तांकां सांगा. यथेश्ट फळ. देखून हांगासल्या भुरग्यांनो तुम्ही पयले कोणाच्या हातान पडा जाय. हांगासल्या भुरग्यांनो तुम्ही कोणाच्या हातान पडा जाय. टिचरीच्या, मास्टराच्या, ट्युशन दिवच्या, ट्युटराच्या, कोणाच्या. कीर्तन 118 8वी वळ आमकां सांगता. Psalm 118 verse 8. कीर्तन 118 8वी वळ आमकां सांगता. ऐका. मनुष्याचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. ऐकलें गे. ताचेर हाचेर हांचेर तांचेर विश्वास दवरच्या वरनी बरें कितें. सर्वेस्पराक शरण येवचें बरें. म्हणजे सर्वेस्पराक एकवटचें बरें. देखून भाव भयणीन आनी जायतें आसा देवाचें उतर तुमी आयकतात. हांगा येवन आयकतात. टीव्हीचेर सकाळीं 1:30 सांजेर 7:30 आयकतात. DVD VCD वरून आयकतात. मात्र न्ही आनी जायत्या भावां भयणीत तुमी आयकतात. तुमकां खंडीत आनी चड आनी चड बरेंपण मेळटलें. देखून भियेनाकात. देवाच्या उतरां वरवीं जिवीत, देवाच्या उतरां वरवीं धैर्य, देवाच्या उतरां वरवीं कृपा, देवाच्या उतरां वरवीं आमकां जैत देव बसयता. हे मतीन दवरया. आनी सकट भुरगीं सुटसुटायन भुरगीं आसतनाच आमी नितळ मनान, नितळ काळजान, सुटसुटाय आनी सत. आमी कोणाकी बेश्टोवचें न्ही, या कोणाकी भियोवचें न्ही. आमी कोणाच्या हातांत आसूंक जाय. कोणाच्या हातांत आसूंक जाय. जेजूच्या हातांत आमी पडोवंक जाय. आनी त्या दळा आमी कितें दिता. यथेश्ट फळ दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कालजी